masih enak ya. Kera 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 kera. Bicara. मका दाखव ना नमस्ते मैंने जाऊन दे काय दुकान जाऊन हां भेटत ना भेटत दाखव ना यार ए प्रसाद यार बिगिन खाऊ होता तू भाई वेळेकर बाबा आयज हांगा एक मर्डर जाल्लो आसा आमकां आयकूंक तुमची मावशी ती कितें तिचें नांव आसलें आनी कितें तुमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें सद्या मागीर तिचें नांव गायत्री मराठे ती म्हाजी मावशी म्हाका ती सरान फोन केलो की अशी तिजे मावशीक मला सुरी मारल्या पूण तेन्नाच हांव मागीर हांगा आयलो केन्ना तुमकां समज कळ्ळें हें आतां अर्द वर पयलीं म्हाका सरान फोन मारलो तेन्ना म्हाका कळ्ळें तेन्ना या घरान कोण रावता कोण कितले एकटीच रावता एकटीच हें ना भुरगीं बी ना एकटीच रावता मागीर केन्नाय मागीर म्हयन्यान एकदां बी आमगेर येवन वचप कितली वर्सांची पिराय सुमार तिका आसतली 70 जाली तिका एकटी रावताली हय पूण जालें कितें अशें जालें मग सरान म्हाका सांगलें तिका सुरी मारल्या म्हणटा लागलो ते सुरी मारल्या म्हणून हांव पळोवपा आयलो जाल्यार ती सामकी पडल्या आनी ती सुरी बी आसा सूर्या अशें मर्डर केलें तिका हांगा सीसीटीव्ही कॅमेरा बी कितें आसा हांगा कांय मिस्टेक पडना कितें कोणाचें वायटपण दुश्मनी बी कितें आसलें कांय खबर ना कित्याक आमी केन्ना येताले न्ही केन्नाची खबर आसा कितल्यांक जालें एक म्हाका दिसता 1 वर बी जातलें एक वर 1 वर जातलें म्हणजे म्हाका आतां 1 वर अर्द वर जालें पयलीं फोन आयलो तेन्ना हांव मागीर दुकान म्हाजें बंद करून आयलो हांगा ना एकटी रावतली पुलिसान बी कितें आनी एक्स्ट्रा कितें सांगलां न्ही ना तें म्हाका मागीर ती स्टेटमेंट घेतला हांवें पुलीस सद्याक भितर आसा भितर आसा आनी फुडें कितें आनी कितें आहा भितर काय रुमान आनी काय ना ना एकटी रावतली ती आसताली कितें खंय तरी अशें चोरपाचें बी कितें जालां कांयच कळना चोरपाक लागून आयलो की आनी कित्याक लागून तिका हें केलें ती कांय खबर ना पूण घरान सगळें सामान बी सगळें आसा हय सामान आसा तिका हॅलो बाय बाय माया केन्ना कळ्ळें तूं कितें मैं अपने रूम पे चली गई कितने बजे 11 बजे फिर मैं 5:30 बजे आई तो दरवाज़ा पूरा सारा खुला था तो मैं बाहर से मैं देखी दादी गिरी थी फिर ब्लड गिरा था तो मैं डर के मारे बाहर आई मैं सबको बोली कितना बजे मैं खड़े वाड़े में अब उसके घर में काम करता है नहीं हाँ आणि कोण आणि कोण आहे तू आलो ना तुमचें नांव कितें आनी म्हजें नांव विनोद भोसले गव्हर्मेंट सर्वंट इलेक्ट्रिसिटी म्हणटा हांव सकाळीं आमी सगळीं लग्नाक गेलीं इलेक्ट्रिसिटी घेतलें आनी हांव तितून सवाय पावलो ती घरा कडेन लॉक ओपन केलें आनी टी व्ही लावन बसलो ताका मॅच आसली मॅच आसली तेका लायट घेवन हांव भायर सरलो पूण अशें धांवून येयली ती आतां कोण एकटी बायल पडल्या कोण पडल्या ते कांय खबर ना एक तो बेगीन कोण कामां आसा आमच्या फाटल्यान दार आसा तें फाटल्यान दार आसा दार ओपन ना भायर सरता पयलीं दार ओपन ना तुमकां केन्ना आसा ना ती कोण एकटी बायल अशी धांवून येयली लग्नाक येता थंय टायम कितल्याक सुमार पयलीं बरें ऑन केली लायट करून भायर तेन्ना ती एकटी बायल धांवून येयली अशें जालां तुमी शेजारी तुम्ही आहात का कितें वायटपण बी आसलें ना ना आमचें कांय ना तुजें ना एकटी आसतली ती एकटी रावतली तिका आमच्या भावान फोन मारून पयलो तिका अशें जालें बरो टायम वता Okay.
ओके ना कर साइन मारने का तो साइन मारने में सगळे बंद करू बंद करूया. झालं